राज्यात पावसान हजेरी लायला. काही सुवातांनी घोग्यांनी पावस लेगीत पडलो. चांदेल हसापूर हुवाराच्या उदकात ग्रस्त व्हावून गेलो. नव्या पुलाचे बांधकाम पुराय जाला, पण अजूनही येरादारी खातीर हो पूल बंद आशिल्ल्यान लोकांची बरीच गैरसोय जाल्या. लोकांनी येरादारी करप तरी कशी? थळाव्यांमदीं हुस्को पाताळला. आताच ही परिस्थिती आसा जाल्यार येता त्या काळात कितें जातले असो प्रस्न उपरासपाक लागला. आम्ही आता हसापूर चांदेल हे न्हंयचेर हे पूल बांदता, त्या पुलाचेर उबे आहात. त्या पुलाची परिस्थिती पळयात आता पावस येयलो आणि कशी जाल्ली आहा ती. आता सध्याची परिस्थिती आहा त्या पुलार इतले तेंच्यांनी बेगीन काम करूंक जाय की जर व्हडलो पावस आयज पासून लागत जाल्यार फाल्यांच्यान हांगासर कंप्लिटली हे टू व्हिलर वयता ते सुद्दां बंद जातले. दाखोवपाचें कारण म्हटल्यार कितें, तुमकां सांगल्या प्रमाणे ज्या पावसाच्या तोंडार जे काम केले ते काम जे स्पिडीर जावपाक जाय ते तेंचे जावंक ना. ताका लागून हो लोकांक आयज प्रॉब्लेम जाल्लो आहा. हे काम बेगिनात बेगीन करून ह्या रस्त्या वयल्यान तरी एक 4 व्हिलरी तरी चालू करपा सारके जावपाक जाय. अशा तरेन ह्या लोकांची एक सोय करप ही गरजेची आहा. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. 22 वर्सां पिरायेच्या सॅम्युएल ब्रगन्झाच्या मरणान म्हापसा शारात खवदळ पातळ्ळा. म्हजो भाव आतां ह्या संवसारात परत येवंक शकना, पूण ताका निदान न्याय तरी मेळूंक जाय अशें ताच्या भयणीन मागणी केल्या. हे प्रकरण एक कुवाडे जावन रावला. कोयर उडोवपाचो एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्ल्यान जीव दिल्ल्याचो दुबाव आशिल्ल्या प्रकरणात साबार हुमकळपी प्रस्नांनी रेवाडो घातला. आयतारा सांजवेळा म्हापसा इगर्जे सावन सॅम्युएलाच्या न्याया खातीर पुलीस स्टेशना मेरेन मूक मेणबत्ती मोर्चा काडलो. पावस आसून लेगीत सॅम्युएलाच्या मरणाक जबाबदार आशिल्ल्यांचेर कारवाय करची अशी मागणी करून व्हड संख्येन तरणाटे आनी थळावे लोक ह्या मोर्चात वांटेकार जाले आनी न्यायाची मागणी केली. ह्या प्रकरणाक खरो जबाबदार कोण, प्रशासन काय नगरपालिका? आता तांकां न्याय मेळटलो काय थोडो काळ गाजोवन हे प्रकरण लेगीत थंडावतले, वेळच सांगतलो. And these cops and all, they have like harassed us, okay? And we can't do it. He is not there anymore, and he's not going to come back. We want justice for my brother, and all these cops, whoever who's dealt with this case, we want them to be sued. Because even the forensic reports and all today we had come, they are supposed to give it to us. We had to come here to the police station and take it, and then they made us wait. And they didn't give us, and they didn't want to give us the
post-mortem report. We wanted to do the burial and all. They didn't want to give us only the post-mortem report. They were like, no, wait. Yesterday we had gone to do the post-mortem report. Until today they didn't give us. Yesterday whole day, and then today like we went, and then they made us wait there. And then they were simply calling us just to talk and just to bluff us, fool us, or what, manipulate it or change it or do a second report or what, I don't know what they were trying to do, because we didn't know anything. We came to know in the post-mortem report that he got injured on the eye, and we didn't know anything about it. And my brother, he didn't even tell us anything what happened when they took him inside. He didn't speak a word, because the cops and all, they told us, you stay out, you cannot come in. So we stayed out and he went in. So we don't know anything about what happened inside. We don't know anything, and he also didn't say a word. And the FIR post came on Instagram. He saw that when the FIR was supposed to come the next day, and they called him a day before. And then I think they must have done something to him when he was inside. That's why he was afraid of going the next day. He must have, and for three days continuously they said that you have to come. So he was like, I think he was afraid or traumatized, or I don't know, he couldn't take it and all. And plus social media also, they showed his face, and he didn't want anyone to know that we came to the police station. And then that FIR post came on Instagram, and then he came to know, everyone knows. And also he was humiliated inside the police station, and I don't know, he couldn't take it anymore. And everyone was like, his number was going viral, his number plate and everything was going viral. Please, the higher authorities, please take care of this matter. Please give justice to my brother, because this can happen to anyone. And he's such a sweet person. He doesn't even say anything bad to anyone. And this, what has happened, is like a big thing. It's like a big thing that happened to him. And we can't do anything. FIR बरयल्या त्याका पयली सस्पेंड करपाक टर्मिनेट करपाक मागीर कळटले सगळे. सो जे सध्या इवन फॉरेन्सिक टीम आयली पळय ती बेश्टी सोयरे कशे भितून येवन गेल्यात रातचे. तो रिपोर्ट interrogation of why such a long interrogation for one bag of garbage? Why such a long investigation? Why interrogate him? What did he do? What did they find that they interrogated him for so long? Imagine the trauma, and people are online abusing this boy. Do you know how much it is? I have put online and what they are abusing. If I'm feeling so bad, what about that boy? If I'm feeling bad about what these big anonymous creatures are saying, hiding behind their computers, what about this young boy, vulnerable boy? They're talking about how he killed himself. He found something and he killed himself. But what about the police? Where is the response to that? Fact is, why did he do that? Who was involved? That we want to know. We want thorough independent investigation right from the start to the finish. Why is the police not telling us who is this boy? Did he stand there waiting for someone to come, for some vulnerable young boy to come, and then he started taking the video and he said, I'm sorry? Did that make him a victim to start beating? Any other gunda people are throwing so much of garbage everywhere. If you tell them anything, they say chal put. So they caught him because he was a decent boy. तशें पळोवंक गेले जाल्यार इन दॅट लॉजीक कशें मॅडमीन म्हटलां कितलेशे डेली स्कूटर चोरी जाता, क्रायम जाता, तेजे वयर एक दिसान FIR केन्नाच जायना. आनी हे तुवें पळयलें जाल्यार एका दिसान FIR जाता. आनी ज्या लॉजिकान FIR जाला त्या लॉजिकान कावन्सिलराचेर FIR जावंक जाय, की ते फेल एज अ ड्युटी ताणें फेल केला. चेअरपर्सनाचेर FIR जावंक जाय. हांगा तो स्वताचो आमदार आसा ताजेर FIR जावंक जाय. आनी आमदार आनी कावन्सिलर जेणे कॉल दिल्लो आमच्या युथान, ही शूड हॅव जॉयन्ड सपोर्टिंग दीस फॅमिली. But he have not joined. Neither MLA have joined, neither the councillor have joined, neither his representative have joined. आणि अशें ऐकलां आमी थ्रू सम सोर्सीस की तांच्यांनी अशें केलें, सांगून धाडलें की आयचो प्रोटेस्ट जावंक जायना म्हणून. कळ्ळें न्हू? अशें तेंच्या मनशा कडून अशें सांगलें की आयचो प्रोटेस्ट जावंक जायना, तुमी कंप्लेन करूं नाका, तुमी फाटल्यान घेयात कंप्लेन. हय, आमी कळ्ळा प्लांट केला एक एजंटाक प्लांट केला. कळ्ळें न्हू? सो हांगाचें एडमिनिस्ट्रेशन म्हापशा सोडून म्हापशा खाला खातीर न्हू स्वताक वाचोवपा खातीर काम करता. सो हांगा
सेल्फ फर्स्ट म्हापसा लास्ट अशें जालेलें आहा. जेन्ना आमी केन्नाय न्याय मागूंक पुलिसान वता तेन्ना FIR करच्या पयलीं ते सांगता की आमी पयलीं प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी करतले आनी मागीर गरज आसल्यार FIR करतले म्हणून. सो पुलिसांनी प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी केली आनी तांकां कितें कळ्ळें की तो थंय ट्रक घेवन डंप करूंक गेल्लो म्हणून. अरे तुमी जर प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी केल्या तुमकां कळटलें आशिल्लें की ताजो कांय व्हडलो गुन्यांव ना. मागीर तुमी ताजेर FIR कशी रजिस्टर केली आनी आतां ऑटोप्सीन कळ्ळा की ताका कितें इंजरी आशिल्ली. मागीर जर इंजरी ताका आसा जाल्यार जे पुलीस हांगा इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर आसा आनी बाकीचे आसा तांकां ताबडतोब सस्पेंड करूंक जाय. जर अनबायस इन्क्वायरी जातली जाल्यार अनबायस जर इन्क्वायरी जातली जाल्यार तांकां SPन ताबडतोब एक्शन घेवन सस्पेंड करपाची गरज आसा. जर थंय आसत जाल्यार ते फाल्यां ऑल्टर करतले भितर कितें कितें. कारण खरी कितें गजाल ती फॅमिलीक आनी सगळे हांगा जमल्या आनी सगळ्या म्हापशेकार न्ही तर गोंयभर लोकांक कळूंक जाय की खरें कितें घडलां. ताच्या बाबतीचेर अशें कित्याक परिस्थिती आयली की ताणें कित्या गजाली खातीर ताका सुसायड करचो पडलो. एबेटमेंट टू सुसायड तांचें रजिस्टर करूंक जाय जांच्या खातीर ताका जीव गमोवचो पडलो. आज खरें जर जबाबदार आसत जाल्यार प्रशासन जबाबदार आसा ह्या सगळ्याका. हांव मागता सरकारा कडेन, हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की तो व्हडली घोशणा करता. ताणें हांगा होम डिपार्टमेंट ताजें आसा, एक तर 2 दिसां भितर ताणें हांकां सस्पेंड करून इन्क्वायरी करची नाल्यार चीफ मिनिस्टरान स्वता रेजिग्नेशन दिवचें जमाना म्हणून होम मिनिस्ट्री. Police station is a happy place for criminals, not for people who are good. Let me tell you, they can criminalize you for anything, for any purpose they can criminalize you. If they have done it for this child, they can do it for anybody else. सामकें न्ही तुमचें कितें आहा आमी उलोवचें आनी तांचें उलोवचें ना. We need to take this forward. If we do not take, might will be right. Remember, might will be right. Who's powerful will be always right. Voice will not be right. So unless we raise our voice, as of today, we raise a voice today, tomorrow, we will get justice. But for today is for the people, by the people. Ami tor ekta izan kele, we can take this forward. We want total and independent investigation right from top to bottom. Each and every person should be put in the investigation. आम्ही जा पुलिसांक त्रास करिना ना पब्लिकाक त्रास करिना. तारी कडल्यान चलत हांगा मेरेन पावले पण सांगचे आमी कोणाक त्रास केला म्हणून. ट्राफिकूय आमीच जाले आनी सगळी जबाबदारी ह्या लोकांनी घेतल्या आनी इथपर्यंत पावल्या. हांगा यूथ आसात, कोणा आवय बापायची भुरगीं आसात, तशी आवय बापूय आसात, सगळ्यांनी साथ दिल्लो आसा हे हेका. सांगपाक म्हटलें हे जस्टिसाचेर पळोवपाचें आमी आनी काय उलयना. सगळ्या बरोबर एकदम दुसरें आसा नासलें पूण जे कितें घडलें ते तांकां मनाक ना हो असो इन्सिडंट घडलेलो आनी म्हाका दिसता ताका जस्टीस मेळोंक जाय. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू. म्हजे घर हे येवजणे खाला लाभार्थ्यांक मालकी प्रमाणपत्रां वांटपा खातीर सरकार 9 जूनाक एक कार्यावळ घडोवन हाडटली. पात्र रहिवाशांक कायदेशीर मालकी हक्काची कागदपत्रां दितले खंय, जिल्लोधिकाऱ्यान बसकेन म्हायती दिली. सरकाराच्या कल्याणकारी उपक्रमांचो एक भाग म्हण म्हजे घर येवजणेच्या लाभार्थ्यांक 9 जूनाक जावपी खाशेल्या कार्यावळी वेळार मालकी हक्काची सनद मेळटली. या मालमत्तेच्या मालकीच्या कागदपत्रांच्या वितरणाचो हेत लाभार्थ्यांक कायदेशीर मान्यताय आणि सुरक्षा दिवप, तांच्या घरांचेर स्पष्ट मालकी हक्क स्थापन करपाक मजत करप असो आसा. ही येवजण घरांची सुरक्षा घटमूट करपा खातीर आणि नागरिकांचे जिणेचो दर्जो सुदारपा खातीर सरकाराच्या यत्नांचो एक भाग आसा. Tomorrow, a special district level program has been organized at Menezes Braganza Hall at 11 a.m. in the morning for distribution of sanads and ownership rights certificates to different beneficiaries under the माझे घर scheme. So these beneficiaries have been issued the orders and sanads under different schemes and across different talukas. So all the beneficiaries will be coming to the venue where the program will be conducted. Honorable CMs and other dignitaries, including MLAs, ministers, would be attending the program along with concerned officials, deputy collectors, mamlatdars, where these certificates would be issued. Apart from this special drive, separate camps would also be conducted across different talukas and villages, where we would then subsequently issue the orders and sanads under the scheme. So through the press media, I wanted to make the citizens aware that such a drive is being conducted in the district, and more such events would be subsequently conducted. Thank you.
So how many this thing will be given for beneficiaries? So for tomorrow's program, now we have issued more than 1,000 beneficiaries. More than 1,000 orders have been issued, and many such applications are also. We have received many such applications, and Honorable CM Sir had also reviewed, and we are also from our level are reviewing the progress on a monthly basis and on weekly basis, and now we are focusing on ensuring that across all the schemes, whether it is RUCA or any other component, we are issuing the final orders in a time-bound manner. So regularly, I am also reviewing on a weekly basis this performance, and all the applications being disposed in a time-bound manner. That's in proper detail about how many Kamundat lands or government lands. So I have the exact data. I will prepare an abstract and give the data subsequently. Till now, more than 1,000 applications have been already disposed of, and many are under process. Sir, is there any complaint in regards to Kamundat for issuing certificate or anything? No, that is now we have not received any complaint as of now, in the sense that it's already SOP and process has been defined, and we are following this process through an act and through procedure. The proper procedure has been laid down, and we are following the proper procedure. गोवा 365 खातीर जाहीद हसन, गौतमी गावकार आणि ओमकार देशप्रभू. वेंचणूक लागीं पाविल्ल्यान सगळ्या पक्षांच्यो जायत्यो कार्यावळी चालू जाल्यात. काँग्रेस पक्षान वाळपय, परये आणि सांखळे गांवांत गटां खातीर कार्यकर्त्यांक आणि फुडाऱ्यांक एकठांय हाडून तळागाळांतल्या पावण्यार संघटना घटमूट करपा खातीर कार्यकर्ता मेळावो घेतलो. अशा प्रकारच्या विचारांनी सर्वच गोव्यामध्ये जी एनजीओ असेल, वेगवेगळ्या क्षेत्रामध्ये काम करणारे, प्रत्येक मतदारसंघामध्ये जे सामाजिक कार्यकर्ता असेल, प्रत्येक जण त्या ठिकाणी पेटून उठलेला आहे की हा सरकार गेलं पाहिजे. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गावकार आणि अरुण नाईक. सोमारा जावपी इंडिया ब्लॉकाचे बसकेन विरोधी पक्षांचे 23 फुडारी दिल्लींत पावल्या. 2029 वर्साचे लोकसभा वेंचणुके खातीर आपली रणनीती आणि मुखेल राष्ट्रीय प्रस्नांचेर मोदी सरकाराक आव्हान दिवपाचे येवजणेचेर ही युती चर्चा करतली अशी आस्त आसा. गोवा 365 खातीर गौतमी गावकार आणि सानिका नागवेकर. दिवचल वरगाव श्री चामुंडेश्वरी देवळान अधिक मास पुरुषोत्तम मास जल दीपोत्सव मनयलो. या वेळार देवीची पालखी तळ्यांत हाडली आणि थंय भाविकांनी दिवे घेवन एकठांय येवन प्रार्थना केली. हिंदू परंपरेन अधिक मास खूप शुभ असं मानतात. पळयात काय भक्तिमय खीण. वरगाव पिळगाव या ठिकाणी असलेल्या जगदंबा चामुंडेश्वरी देवस्थानात या अधिक ज्येष्ठ मासानिमित्त आज जगदंबा चामुंडेश्वरीची पालखी परिक्रमा केली आणि त्याचबरोबर आज एक आगळो वेगळो असो देवीची ज्या ठिकाणी तळी असा त्या ठिकाणी पुरुषोत्तम मास जल दीपोत्सव म्हणून आम्ही आज हो आरतीचो कार्यक्रम केलो आणि या कार्यक्रमात सुवासिनींनी मोठ्या प्रमाणात सहभाग घेतलो आणि उत्साह दाखवलो. आपले महाजन असतले, ग्रामस्थ असतले, कुळावी, भक्तजन या सगळ्या मंडळींनी सामके उत्साहान या उत्सवान सहभाग घेतलो आणि हो जल दीपोत्सव जो साजरो केलो. या दीपोत्सवांसून आम्ही एक सगळ्यांक संदेशूय दिलो की आमचो निसर्ग सांबाळात, जितून आमची जलसंपदा आसा ती सांबाळा म्हणून आम्ही ट्रॅक लायनूच दिल्ली तशी आणि त्याका प्रतिसाद सगळ्या लोकांनी दिलो, भक्तजनांनी दिलो. त्याबद्दल सगळ्यांचे आभार मानता. या ठिकाणी आरती सोहळा झालो आणि उत्सव अत्यंत यशस्वी जालो आणि येता त्या आयतारा 14 जुनाक सुमार सकाळी 8 ते दनपारा 12 पर्यंत
भाविकांच्या हस्ते सततदार जलाभिषेक असा, म्हणजे इथून सगळ्या सुवासिनी असलेले, पुरुष असलेले, युवक युवतींनी सहभाग घेऊ शकता. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आणि अरुण नाईक.